जेजून फारिजेवांक ग्रेस्त मनीस आनी लाजराची काणी सांगली. हे काणयेचें अंत्य बारीस विशेश म्हूण आमी जाणाव. ही काणी ग्रेस्त मनीस आनी लाजर नांवाखाल लोकां मोगाळ जाल्या. पूण म्हाका कित्याक हे काणयेक कंदकाची काणी म्हणून वलावंक मन येता. अशें म्हणटना हें नांव कांय म्हज्या बोल्सांतलें न्हय, बगर काणयेंतल्याच पात्रान आब्राहाम बापान ग्रेस्त मनशाक सांगलेल्या उतरांतलें. आब्राहाम बापा लागीं पाताळांत हांव आपणा कुमोक करच्याक आपल्या बोटाची तिमटी उदकान बुडोवन आपली जीब पुणी थंड करिशें लाजाराक धाडूंक परतच्या ग्रेस्त मनशाक आब्राहाम म्हणालो, आमचे मोदें आनी तुमचे मोदें व्हडी एक कंदक आसा. विशय हो की हें कंदक रुपीत जाल्लें ग्रेस्त मनीस आनी लाजर मेल्या उपरांत न्हय, हें कंदक रुपीत जाल्लें तें संवसारांत आसतनाच. सदां फेस्तां मारतना गम्मतां करतना त्या ग्रेस्ताक लाजर दिसूंक ना. आपल्या घरा बागलार रुवांनी पडून आशिल्लो भुकेल्लो लाजर आपल्या मेजा वयले सकला पडिल्ले उंड्या कुडके पुणी खावंक आशिल्लो लाजर ग्रेस्ताक दिसूंक ना. तर आमचे मोदें आनी तुमचे मोदें कंदक संवसारांतच रचीत जाल्लें. हे दिशेन आमचे मोदें आनी तुमचे मोदें व्हडी एक कंदक आसा ही काणयेंतलीं आब्राहामाचीं उतरां व्यंग्य उसारतात. कित्याक न्हय हें व्यंग्यच, देखूनच ही काणी कंदकाची काणी. जर कोणाकी मेल्या उपरांतलें कंदक काडूंक जाय ताणें हांगासर संवसारांत आसतनाच तें काडूंक जाय. तितलेंच न्हय, हांगासर हे कुशीन तावन ते कुशीक, ते कुशीन तावन हे कुशीक कोणाकी उतरचें तर तें साध्य जाता आनी तें उतरूंक साध्य आसा. उपरांत ताका अवकाश ना. दुबळ्या ग्रेस्ता मदलें कंदक काडचो जागो हो आनी आज थंय आनी ते दाळा न्हय.